आयज आमची व्योम निर्मिती ही जी संस्था आसा व्योम निर्मिती गोवा आमची एक प्रेस कॉन्फरन्स हांगासर घेता. कारण अशें आसा की आमचो गोंयचो एक भुरगो यूथ आयज खंय तरी मुखार सरून आपले करियर तो मॉडलिंग ह्या फिल्डान करता आनी आयज ताका मिस्टर ग्लोबल इंडिया सनशायन हो अवॉर्ड ताका मेळिल्लो आसा. हें कॉम्पिटिशन 14 आनी 15 तारखेर हांगा जाल्लें आरपोरा जाल्लें आनी ताका त्या भारतांतल्यान सबंद भारतांतल्यान 20 कॅन्डिडेट सिलेक्ट जाले फायनली खातीर आनी तातूंतल्यान आमचो गोंयचो जो भुरगो आसा ताणें हो अवॉर्ड जिखलेलो आसा आनी त्या खातीर आमची जी संस्था आसा व्योम निर्मिती त्या निमतान आयज ताका हांगासर हें करता प्रेस घेवन ताका आमी आयज एक ल्हानसो एक सत्कार म्हणून आमी करतले मागीर. पूण ताच्या पयलीं हांव मागता की आमचो जो करण जामुनी आसा जो मडगांवचो आसा भुरगो ताजे कडेन हांव मागता की ताणें आपली जी जर्नी आसा हो अवॉर्ड विन करपाची जी जर्नी आसा ताज्या संदर्भांत ताणें सांगचें. हाजे पयलीं ताणें खुबशे कॉम्पिटिशनांनी प्रायजां मेळयिल्लीं आसा सेकेंड असो आयिल्लो आसा तो त्या संदर्भांत तो थोडेशें ब्रीफ करता. म्हजें नांव करण जामुनी हांव मडगांवचो. हेच्या पयलीं हांव मिस्टर गोवा रनर अप जाल्लो 2022 ऑगस्टान. तेच्या नंतर हांव परतून मिस्टर इंडिया पार्टिसिपेट केलो. तितून हांव सेकेंड येयलो रनर अप मिस्टर इंडिया रनर अप युनिवर्स. त्या नंतर हांव परतून स्ट्रगल करत करत आतां लास्ट टायम तें कॉम्पिटिशन आशिल्लें म्हाका इंस्टाग्राम थ्रू कोणान म्हाका धाडलें तितूंतल्यान हांव तांकां अप्लाय करून तेचेर अप्लाय करून मागीर पार्टिसिपेट केलो. पार्टिसिपेट करून जातकीर सिलेक्शन जालें. म्हाजें सिलेक्शन जातकीर थंय ऑल ओवर 20 कॅन्डिडेट्स आशिल्ले मिस्टर इंडिया. सो तितूंतल्यान हांव म्हाजी कला दाखोवन हांव विन जाल्लो आनी हेंच हांव समजता. फुडें कितें तुका फुडें कितें प्लॅन आहा तुमचो? फुडें म्हजें प्लॅन आहा की नेक्स्ट इंटरनॅशनल लेवलाचेर वचून आनी प्लस फिल्म इंडस्ट्रीन मी पार्ट घेवपाक चिंतता अशें. हितून कसो तुका हें जालें म्हणजे कशी आवड लागली तुका? इन्स्पिरेशन कितें? हें हांव चायल्डहूडच्यान म्हाजें स्वप्न आशिल्लें की मॉडल जावं फिल्म इंडस्ट्रीन काम करपाचें अशें म्हणून आनी कॉलेज लेवलान बी खूब पार्टिसिपेट केलो अशें. आनी हांव नवे युथ्साक गोंयचे नवे युथ्साक हें सांगपाक चिंतता की तुमी सेल्फ कॉन्फिडन्स रावा आनी सेल्फ मोटिवेट आसपाक जाय आनी ऑलवेज डिसिप्लीन आसपाक जाय आनी फिटनसाचेर मोर फोकस करा आनी केन्नाय हें डिस्करेज जायनाका. कितें वयर सकयल जावं न्ही पण पार्टिसिपेट करपाक जाय फुडें केन्नाय आनी विन जावचें जाय पार्टिसिपेट करून जिखपाचें प्रयत्न करपाक जाय. पार्टिसिपेट करतना ऑलवेज एक्टीव आसपाक जाय. एक्टीव आसून आनी दुसरे बॅड हॅबिट्स बीन कितें अशें हें धरपाक जायना. प्लस हितून तुमी केन्ना पार्टिसिपेट करता पळय ऑलवेज एक्टीव आसपाक जाय. फिटनसाचेर जावं सेल्फ कॉन्फिडन्स मोस्ट इम्पॉर्टंट. थँक्यू. आमचे जे हे आसा म्हणजे सुभाष केरकर जे आसा ते आयज हांगासर एक ल्हानसो आमी ताका एक फेलिसिटेट करता फुलांचो एक बुके दिवन आनी म्हणजे आमचे वतीन आमची जी संस्था आसा म्हणजे सदांच आमी हें करता की जे कलाकार आसा जे फुडें सरून भुरगीं कितें तरी करपाक सोदता कोणूय आसूं ते मागीर युथ्स आसूं बायलां आसूं ल्हान भुरगीं आसूं तांचे खातीर जे मुखार येवन एक आपली कला दाखयता जावं आपली कितें क्रिएटिविटी जी दाखयता त्या खातीर आमी सदांच तांकां एप्रिशिएट करता आनी त्या तुमच्यान आयज आमी करणाक हांगासर फेलिसिटेट करता एक ल्हानसो बुके दिवन आनी फुडाराक आमचें एक हें आसा विजन आसा की अशे जे लोक मुखार येवन खंय तरी गोंयचें नांव मुखार काडटा अशा भुरग्यां खातीर जावं अशा लोकां खातीर एक इवेंट ऑर्गनायज करप आनी त्या हातूंत ह्या लोकांचो सत्कार करपाची आमची एक विजन आसा आनी आमी म्हणजे थोड्या टायमा भितर आमी तें करतले आनी त्या हातूंत नक्कीच करणूय त्या हातूंत आमच्या इवेंटान आसतलो आनी हांव ताका मुखार खूब शुभेच्छा दिता आनी मुखार तेणें अशेंच फुडें सरत रावचें आनी आपलें करियर घडोवचें. हांव म्हणटा आमचे भाई सुभाष केरकर हांचे लागीं की ताका फुलां दिवन ताचो सत्कार